सभापती महाशय, हांव बजेट 2026-27 एका समर्थन दिवपाक हांगा उबो आसा। हांव आमच्या देशाचे प्रधानमंत्री माननीय नरेंद्र मोदीजी आनी फायनान्स मिनिस्टर निर्मला सीतारामनजी यांचे अभिनंदन करता, कारण बऱ्या तरेची बजेट 2026-27 ह्या वर्सा जरी असली आसत जाल्यार देशाचो फुडार विकसित भारत 2047 हे कशें आसतलें ह्या पद्धतीची बजेट दवरल्या कारणान हांव तांचें अभिनंदन करता। आनी आज जर आमी पळयलें आसत जाल्यार ह्या बजेटा भितर खऱ्या अर्थान एखादें स्ट्रॉंग बजेट आमी केन्ना म्हणटात, तर एखाद्या बजेटा भितर कॅपिटल एक्सपेंडिचर जेन्ना चड दवरतात तेन्नाच आमी तें बजेट बरें बजेट अशें म्हणपाक शकता। 2014 पयलींचो जर विचार केलो जाल्यार 2 लाख करोड हे कॅपिटल एक्सपेंडिचराक दवरताले, पण आज जर आमी पळयलें आसत जाल्यार 12 लाख करोड रुपया हे कॅपिटल एक्सपेंडिचराक लागून दवरिल्ले आसा, जेणे करून ह्या देशा भितर इन्फ्रास्ट्रक्चर डेव्हलप जो आसा हो आमी करपाक शकतले। सभापतीजी, आज आमी पळयलें आसत जाल्यार एक काळ आसतालो की ह्या देशा भितर बरेचश्यो गांव आसतले की ज्या गांवा भितर रस्ते नासताले, कनेक्टिविटी नासताली। बरेच गांवा भितर लायट जी आसा ही लायट केवळ दिसाक 3 वरां किंवा 4 वरां मेळटाली, पण आज जर आमी पळयलें आसत जाल्यार आज सादारण एक 22 ते 23 तास ही प्रत्येक विलेजा भितर इलेक्ट्रिसिटी मेळपाक लागिल्ली आसा। आनी रस्त्याची कनेक्टिविटी आनी बाकीची जर कनेक्टिविटी पळयली आसत जाल्यार म्हाका दिसता एक बऱ्या तरेची कनेक्टिविटी आमी देशभर आमच्या सरकार करपाक शिकिल्ले आसा। सभापतीजी, आज आमी पळयतात की एक वेळ आसतालो की इन्कम टॅक्साचे कटकटी, कारण ते येदें व्हडलें बूक पळोवपाकूच भंय दिसतालो, पण आज जर पळयलें आसत जाल्यार इन्कम टॅक्सा भितर सुटसुटीतपणा हाडिल्लो आसा। 1961 कायदो आनी आतां 2025 कायदो हेच्या भितर बरोचसो फरक आसा। आनी जे एखादें 12,75,000 पर्यंत जर एखादें इन्कम असलें आसत जाल्यार ताका इन्कम टॅक्स लागना ही तरतूद ह्या सरकारान बी केल्ली आसा आनी खरोखरच एक बऱ्या तरेचें बजेट ह्या हातून केल्लें आसा। आज आमी पळयलें आसत की हे बजेट जर पळयलें आसत जाल्यार ह्या बजेटा भितर एम्प्लॉयमेंट क्रिएट भरपूर जातलो। आनी हाच्या भितर जर पळयलें बायोफार्मा शक्ती आसत ताच्या भितर 10 कोटीची प्रोविजन ह्या बजेटान दवरिल्लें आसा। इलेक्ट्रॉनिक कंपोनंट मॅन्युफॅक्चरींग स्कीम जी आसा ताच्या भितर 40,000 कोटी, कंटेनर मॅन्युफॅक्चरींग आसत जाल्यार 10,000 कोटी, आनी त्यामुळे हे जर सगळें ताच्या भितर MSMEक सपोर्ट आनी हे सगळें जर पळयलें आसत जाल्यार हातूंतल्यान म्हाका दिसता की सरकार बऱ्या तरेचो एम्प्लॉयमेंट जनरेट जें आसा हें हाच्या भितरल्यान जावपाक शकतलें। आनी हाचो यूज जो आसा हो यूज केवळ म्हाका जॉब दी म्हणून कोणा कडेन येवचो ना, तर दुसऱ्याक आपण जॉब कशा पद्दतीन दिवपाक शकतलो हेच्या तरेचें प्रोविजन त्याच्या तकले भितर आसूं शकतलें। आमी पळयतात की बरेच जाण बिझनेस बारीक MSME आसता, पण तांकां सपोर्ट करपाक जाय, तांकां गायडन्स दिवपाक जाय, हे मनीस मेळना। पण ह्या बजेटा भितर एक जे प्रोविजन केल्लें आसा कॉर्पोरेट मित्र इनिशिएटिव्ह, ज्याच्या भितर तांकां बऱ्या तरेचें मार्गदर्शनूय मेळटलें। हांव टायम कमी आसा, हांव स्टेट म्हज्या गोंयांक हाचो कितें लाभ मेळटलो ताचेर वता। हाच्या भितर जर आमी पळयलें जाल्यार प्रत्येक क्षेत्रा भितर तातूंत ह्या बजेटा भितर प्रोविजन दवरिल्लें आसा। एग्रीकल्चर सेक्टरा भितर जें आसा ताचे भितर कोकोनट प्लांटेशन आसत, कारण गोंया भितर मॅक्झिमम कोकोनट प्रोड्युसर आसत, आमी सगळे यूजय आमच्या जेवणा भितर नाल्ल वापरतात। कॅश्यू प्रोडक्शन आसत जाल्यार ह्या देशा भितर ऑर्गेनीक कॅश्यू जर खंय मेळत जाल्यार तो गोंया भितर मेळटा, आनी त्यामुळे हातून ज्या तरेन कोकोनट प्रमोशन आसत, कॅश्यू प्रमोशन आसत, हाचो फायदो गोंयच्या शेतकऱ्यांक लागून बऱ्या तरेन जातलो। आनी तातूंतल्यान तांकां जे इन्कम जे आसा, जे इन्कम वाडोवपाकूय ताच्या भितर तांकां संद मेळटली। हाच्या भितर पळयता आसत जाल्यार एज्युकेशनाच्या संदर्भात सुद्दां बऱ्या तरेचें प्रोविजन ह्या बजेटा भितर दवरिल्लें आसा। आनी म्हणून सायन्स, टेक्नॉलॉजी, इंजिनियरींग आनी मॅथमॅटिक्स स्टीम इन्स्टिट्यूशन आसत, आनी आमी पळयतात की बरेचदा एखादी चली मनीस शिकपाक जाय आसत जाल्यार तिका रावपाची प्रॉब्लम आसता दुसऱ्या जाग्या भितर, पण ह्या बजेटा भितर जे प्रोविजन केल्लें आसा प्रत्येक डिस्ट्रिक्टा भितर एक चलयांक लागून जे हे जे आसा हे गर्ल्स हॉस्टेल जे आसा हेची वेवस्था हाच्या भितर केल्ली आसा, ही बऱ्या तरेची गोष्ट आसा। आनी म्हणून हाच्या भितर हे करता आसतना हांव पळयता की 2014च्या पयलीं जर पळयलें आसत जाल्यार गोंया भितर डबल इंजीन ट्रिबल इंजिनूय आसतालें, पण केन्नाच गोंया भितर विकास जो आसा तो करपाक शकले ना। पण 2014 पर्यंत आतां जर हांवें पळयलें आसत जाल्यार म्हाका दिसता गोंय लिबरेट आमचें 1961 जालें, त्याच्या नंतर जितले पयशे गोंयांक दिवना त्याच्या पेक्षा जास्त पैसे 2014 पासून आतापर्यंत नरेंद्र मोदीचे सरकार जेन्ना सेंट्रलाक आयलें तेन्ना पासून मेळपाक लागिल्लें आसा।
आणि म्हणून आज वेगवेगळे जे आम्ही पुढे पळयतात कारण गोंय जरी धाकटें असलें जाल्यार सबंद देशांतले लोक गोंयांत येतात. आज अटल सेतू आसत, ट्रिपल 8 लेन रोड आसत, मनोहर इंटरनॅशनल एअरपोर्ट आसत, मनोहर एअरपोर्टाची कनेक्टिव्हिटी आसत, कन्स्ट्रक्शन ऑफ मनोहर कॉरिडॉर आसत, आम्ही पळयता आसतना मल्टीपर्पज शेल्टर आसत, सबंद गोंय भितर 100% इलेक्ट्रिफिकेशन जाल्लें आसा.